म्हणजे पूजा कोण किंवा माझ्या नाचवार जावयाला भावा दारू गेलो म्हणटा त्यांना मागल्या शिवोले ह्या गांवांत येवपाचें कारण म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांच खबर आसतलें की 2 दिसां आदीं म्हटल्यार 5 तारखेच्या दिसा शिवोले कोत्तावडो हांगासर एक डेड बॉडी दिसण्याक येयली. आतां ही जी डेड बॉडी दिसण्याक येयली ती आसली शिवोले दांडो हांगासर रावपी सुशांत पालयेकर हो 54 वर्साचो. तो एक सेक्युरिटीचें काम करतालो. तो एक सेक्युरिटी गार्ड आसलो आनी एक प्रायवेट प्रॉपर्टीन तो आपली ड्युटी करतालो. आतां तो जी आपली ड्युटी करतालो ती कमीत कमी 7 ते 8 म्हयन्या पासून त्या प्रॉपर्टी तो राखतालो, ती प्रॉपर्टी तो पळयतालो. तेच अशें घडलें की जेन्ना सुशांत पालयेकर जो आसा जेन्ना आपल्या ड्युटीक गेल्लो आनी देंपारच्या टायमार जेन्ना तो आपल्या घरा पावूंक ना त्या टायमार फॅमिलीक खंय ना खंय हुस्को जालो की सुशांत पालयेकर जो आसा तो अजून मेरेन घरा जेवपा खातीर कित्याक खातीर पावूंक ना म्हणून. त्या कारणाक लागून तेंची फॅमिली सुशांत पालयेकराचो जो चेडो आसा तो आनी तेजो वांगडी गेले त्या स्पॉटाचेर ज्या जाग्याचेर तो आपली ड्युटी करतालो त्या जाग्याचेर ते गेले ताका सोदपा खातीर. पळयता जाल्यार ताचो डॅडी जो आसा हो ताका दिसोंक ना. तेणें आजूबाजूचे एरिया पयली जाल्यार सुशांत पालयेकर जो आसा हो जमनीचेर पडलेलो आसलो आनी ज्या जाग्याचेर तो पडलेलो आसलो थंयसर एक आंब्याचें झाड आसलें, तो ओमतो पडलेलो आसलो. जेन्ना ताका चेड्यान पळयलो ताच्या लक्षान येयलें की सुशांत पालयेकर जो आसा हो मरण पावलेलो आसा म्हणून. तेणें तुरंत येवन फॅमिलीक कॉन्टॅक्ट केलो आनी फॅमिली मेंबर जी आसात सगळीं ती त्या स्पॉटाचेर पावली. पळयता जाल्यार तो जमनीर पडलेलो आसलो. त्या टायमार लोकां जी फॅमिली आसा तेंच्यांनी तुरंत पुलिशेक कॉल केले आनी पुलीस सुद्दां अंजुना पुलिसांचो स्टाफ रोखडोच थंय घटनास्थळी पावलो. जेन्ना ती डेड बॉडी आसली तेन्ना एक सस्पेक्टेड डेड बॉडी आमकां दिसण्याक येताली. कित्याक सुशांत पालयेकर जो आसा त्याच्या बॉडीचेर मल्टिपल इंजरीज आमकां दिसण्याक येयल्यो. आतां ह्यो मल्टिपल इंजरीज म्हटल्यार तेच्या तकलेक मार आसलो, ते दोळे कडेन मार आसलो, ताचो दोळो सुजलेलो, हाताचे जे कोपर आसा त्या हाताच्या कोपराकूय इंजरीज आसल्यो. इतलेंच न्हू तर त्याच्या पांया कडेन सुद्दां इंजरीज आसल्यो. अशें ह्या कारणाक लागून खंय ना खंय सस्पेक्टेड अशें दिसण्याक येतालें. खंय ना खंय ताचो मर्डर जाला, ताचो खून जाला. फॅमिली जी आसा फॅमिलीन सुद्दां क्लेम केले की तो नॅचरल डेथ न्हू, ताका कोणे तरी मारला म्हणून. कित्याक मल्टिपल इंजरीज दिसण्याक येयल्यो. फॅमिलीक दुबाव आसलो की कोणे तरी ताका मारलात. सो ह्या कारणाक लागून तेंच्यांनी डिमांड सुद्दां केल्लो की कोणें ताका मारला ताका धरून हाडचो म्हणून. अखेरेक जेन्ना पुलीस थंय पावले, अंजुना पुलिसांनी रितसर जाग्याचो सगळी इन्व्हेस्टिगेशन केली, पंचनामा केलो डेड बॉडीचो आनी अखेरेक ती डेड बॉडी जी आसा सुशांत पालयेकर हेची GMCन धाडली पोस्टमॉर्टम करपा खातीर. अखेरेक आयज पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट येयलो आनी पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट सद्याक असो सांगता की तो जावन आसा एक मर्डर, कोणे तरी तेचो खून केला. आतां आमी सद्या ज्या जाग्याचेर आसा ते सुशांत पालयेकराचे घरा कडेन आमी सद्याक पावलेले आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार सुशांत पालयेकराची पुराय फॅमिली सद्याक हांगासर आसा, दुख्खान आसा. एक खरीच वायट गजाल हांगासर सद्याक घडलेली आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा आमी फॅमिली कडल्यान जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करतले. कित्याक त्या दिसा फॅमिलीन सांगलेलें की खंय ना खंय आमकां दुबाव आसा की तो एक मर्डर आसा. पूण जेन्ना पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट येयलो तेन्ना हें कन्फर्म जाल्लें आसा की कोणे तरी ताका मारला म्हणून. सो जी फॅमिली आसा आमी त्या फॅमिली कडल्यानूच जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करतले. जो आतां सद्याक खून जाला तेचेर अंजुना पुलिसांचो तपास सद्याक चालू आसा अंडर द सुपरविजन ऑफ नॉर्थ SP हरिश्चंद्र मडकयकर व त्याच प्रमाणे SDPO आनी SP जे आसात सलीम शेख व अंजुना पुलीस स्टेशन वयले PI सूरज गास व PSI अमीर तरल व त्याच प्रमाणे दुसरे PSI जे आसा हे साईश शेडगांवकर व बाकी पुलिसांचो स्टाफ जो आसा हो ह्या मर्डराचो फाटल्यान तांचो तपास आनी इन्व्हेस्टिगेशन सद्याक चालू आसा. माझ्या नाचवार जावयाला भावा दारू गेलो म्हणटा त्यांना मागल्या आणि कांयच खबर नासलें. तो कोण म्हणटालो मम्मी म्हणल्यार ती इश्टाराक गेला म्हणल्यार थंयसर आपूण येवचा ना म्हणल्यार पावतालो. तांणी फोन मारलो आवयलो हांगा ती म्हणून लागली आजुनूय पावूंक ना म्हणून. फोन मारले अशें फोन उखलता तो एकदां उखलून दुसऱ्या फावटी तरी उखलताले. तरी उखलूंक ना फोन म्हणून पळोवंक गेले. म्हणल्यार आख्ख्याक सोदले मागीर फूल सोदले शिवोले बाजारांत आख्ख्याक सोदले. मागीर लास्टाक गेलो हांव आनी व्हरलो सिद्धे थंय गेलो हांगा गेलो कामार येयलो आख्ख्याक सोदलो. फोन मारलो ताका. फोन मारला आनी रिंग वाजोंक लागली फोनाची.
मी हांगा आख्याक सोदता खंय वाचता काय लास्ट ते गेटीन गेले भितर तेच्या लो लो लागी आवाज येवंक लागलो विंगाचो फुडें पळयत जाल्यार तो पडलो रावलो सकयल आमचो तकलेन आख्खे तोंडार उमले बीन आसले तकलेन फाटसून आख्ख्या मागीर तुवें फॅमिलीक सांग घरा कडेन येवन सांगलें. हांव बेगीन घरा येयलो आनी सांगलें फॅमिली. अच्छा आतां कितें मागणी कितें आहा तुमची? आमी कांय शिवोन नासले कोणी ताका मारलेलेच म्हणून पूण आतां सामकें कळ्ळें न्हू मारला म्हणून पोस्टमॉर्टमार म्हणजे पुलिसांनी हाचे फोन घेवन आनी बेगीन आमकां जस्टीस दिवची. जे दिसा आमकां पयर गेल्लेले तेवडेन सुशांत पालयेकर जाणटा तेजी बॉडी तेवडेन मेळ्ळी आमकां कोर्टा वाडो म्हणटा तो कामाक आसलेलो प्रायवेट प्रॉपर्टी येता सिक्युरिटी गार्ड म्हणून कामाक आसलेलो. सो तो तेवडेन पडलेलो आसलेलो. जेन्ना आमी पावले तेन्ना तेजी बॉडी तेवडेन पडलेली आसली. सो आमी पळयना फुडें अशें आमकां दुबाव येयलो की ताका खत कोणी मारला गो कित्याक जर तो कितें काडटलो तोर बीन पडलेलो जाल्यार आम्यार तो चडोवंक शकता तेजी हें ना तितकी म्हणजे तो मातसो आम्यार चडोवंक शकनासलेलो. सो अशें कोण येयलें म्हाका तेन्नाच कितें ती मर्डर म्हणून शिवर. सो त्या टायमार हांवें पुलिसीक इन्फॉर्म केलेलें आमचे अंजुना पुलीस स्टेशना वयले पुलीस PSI सगळे कडेन आसलेले आनी तेंच्यांनी कितें आहा तेंचें इन्वेस्टिगेशन केल्लेलें रातचे लेट नायट रावन तेंच्यांनी आनी ते दिसा हांवें सांगलें की तो हो आहा सस्पेक्टेड कितें मर्डर म्हणून शुवर असो आसूंक शकता म्हणून. सो जशें आमी रातची बॉडी जी आहा ती बांबोळे शिफ्ट केली आनी काल जसो पोस्टमॉर्टम केलो तेन्ना आमकां रातचो रिपोर्ट येयलो काल राती. सो आयज सकाळीं ऑलमोस्ट डिक्लेअर जालो की ती आहा ती मर्डर केस म्हणून. सो आतां मर्डर केस म्हणून आमी इतकेंच मागता पुलिसां कडेन जी तेजी फॅमिली आहा फाटल्यान आसा जी बायल आहा चेडो आहा चेडूं आहा तांकां तेंची जस्टीस दिवचो आनी आमकां कळोन येवंक जाय तर कित्याक मारला तेका कसल्या कारणां लागून त्या मारला कित्याक तो कोणाच्या गजाली वचपी न्हू आनी तेजे कोण दुश्मनूय ना हांगा आनी ना आमकां कोणाचे डावट येता मारलो म्हणून. पूण आमकां जस्ट कळोंक जाय बाबा कोणी ताका मारला आनी कित्याक लागून मारला इतकोच कळोंक जाय. कित्याक हे आमी सांगिना मारला म्हणून हे रिपोर्ट येयला पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट येयला मर्डर म्हणून. सो आमी जस्ट सस्पेक्ट केलेलो मर्डर म्हणून ते आमचें खरें जालें कितें आहा तें. पूण आतां आमकां फकत कळोन येवंक जाय फुडें बाबा कोणी मारला आनी कित्याक लागून मारला तो. कित्याक फाल्यां ताची फॅमिली आहा बायल आहा 2 भुरगीं आहा घरा कडेन कोण ना कामाक तेंच्या घरान तेंच्या सगळीं कामाक कोण ना दोगांना तो एकटो जोडटाले तेंचे जातालें चलतलें हेंचें. सो आतां फुडें तेंचें कशें कितें आनी हांव पुलिसां कडेन मागता एकूच की बाबा आमकां जस्टीस जावचो आनी कोणी कितें मारलें काडून आमकां दाखोवचो कित्याक आनी कारण दाखोवचें कित्याक लागून मारला तेणी तें आमकां काडून. ते दिसा जेन्ना दुबाव येयलो तो एक्झॅक्ट तुमकां दुबाव कित्या खातीर येतालो त्या दिसा कितें म्हणून ते? ओके पळय जर तर नॅच्युरल डेथ येयलेली जाल्यार हार्ट अटॅक बीन कित्याक बेश्टो पडून मरोंक शकता. पूण ताका जे इंजरी जाल्लेली ताका लागून लायक तोंडासान रगत येयले हेच्या. सो रगत येवन अशी नॅच्युरल डेथ येवंक शकना हार्ट अटॅक बीन मनशाची. सो ते हात बीन फूल इंजर्ड आसले जो पांयाक लागलेले आनी ते रगत येयले तोंडाचे. सो तितून कळ्ळें जालें कितें अशें सस्पेक्टेड ती आहा ती एक मर्डर म्हणून. सो जर तर बेश्टे नॅच्युरल डेथ येता जाल्यार आमी पयले हांवें पयली कितके तशे बॉडी त्यो बेश्ट्यो पडलेल्यो आसता. सो हांव इतकेंच मागता पुलिसां कडेन आमकां जस्टीस दिवचो आनी फॅमिलीक जस्टीस दिवचो. आनी हांव एक पण थँक्यू म्हणूंक शकता आमच्या PI अंजुनचो आनी PSI मिस्टर अमित सर काल आमचे कडेन तो पयर रातभर आसलेलो कालूय दीसभर म्हाज्या कडेन तो बांबोळे आसलेलो पोस्टमॉर्टम करपाक आनी तो रातभर आसलेलो आमच्या वांगडा पुलीस स्टेशनाचेर अंजुना. सो त्या टिमीक हांव थँक्यू म्हणूंक शकता आनी जाता तितके बेगिना तेंच्यांनी आमकां जस्टीस दिवचो आनी फॅमिलीक जस्टीस दिवचो आनी आमकां सांगचें बाबा कोण तो तेंच्यांनी कितें आहा तें इन्वेस्टिगेशन करचें तेंचें शिवोले पोर्टा वाडो जेवन कितें कॅमेरा CCTV आहा तेंच्यांनी करचें उडोवन चॅक करचें आनी आमकां सांगचें बाबा हो जस्टीस म्हणून हो आमचो हो बेवळा म्हणून कल्प्रेट.